मुगेशन तुमकां समेजतांक म्हजो मोगाचो प्रणाम. सद्या काळाचो 16वो आयतार आनी आज जेजू नेराच्या ओपारीचो अर्थ आमकां सांगता. देखून ह्या ओपारीचो अर्थ समजून घेवचे पयलें एक ल्हान घडी तुमच्या मुखार दवरता. गेले त्या नोव्हेंबर 2025 राजस्थानाच्या इस्कॉलांत हें घडीत घडलें. अमायरा म्हणलें 9 वर्साचें भुरगें 4थ्या क्लासीन शिकतालें. ताच्या क्लासमेटांनी डिजिटल स्लेटीर कितेंय बरोवन वा सोडोवन ताका दाखयलें. तें म्हणटात जावं पुरो लैंगीक उतरां वा पिंतुरां. ह्या भुरग्याक तें पळोवन शॉक जालो. देखून अर्द्या घंट्यान ताच्या क्लास टिचरी कडेन 5 फावटी वचून तें सांगता म्हाका ते भुरगे बुलींग करतात. पूण टिचरीन गन्य केलें ना. ते भुरगे कितें करता म्हळ्यार त्या इस्कॉलाच्या 4थ्या माळयेक वचून त्या बाल्कनींतल्यान सकयल उडोवन मरता. 4थ्या क्लासीच्या 9 वर्सांच्या भुरग्यान अशें करचें आमी चिंतूंक जाता. मुगेशनो आमकां एफेसकारांक बरयलें पत्र 5:16 म्हणटा, तुमकां आसा तो वेळ जाता तितल्या बऱ्या तरेन खुर्सून सार्थक करा. खोटे दीस हे वर्स वेता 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 खोटेपण सोडूनच वेता शिवाय उणें जायना. देखून खोटे दीस हे म्हूण सांपावलो आमकां सांगता. मुगेशनो आधुनीक संवसारांत कितलीं अन्वेशनां कितलें इन्वेन्शन जाल्यात. हे संवसारांतलें खोटेपण उणें करूंक खंयची एक सायंटिफीक मेथड आसा गी आमकां कळीत ना. जी सायंटिफीक मेथडां वापरून कितले जाणांचो जीव झूज हें सगळें करचें आसा पळया. देखून मुगेशनो आज 2 वंपी आसात. एक बरें बीवंसो वंपी आनी ताचे सांगात वायट बीवंसो वंपी. वो बरो बीवंसो वंपी ताका ताचेंत म्हणलें शेत आसा, दुसऱ्या देगाच्यान वंपी ना तो. आनी मुगेशनो 4 रितीची शेतां आसात म्हूण आमी गेले आयकलें. वाट, कांटेची सुवात, खडपी सुवात आनी बरी सुवात. हो बरो मनीस ताच्या बऱ्या सुवातेंत बरें बी वमता. पूण तो केदळ वमता, दिसाक वमता. पूण तो वैरी आसा, देंवचार आसा, खोटें बी राती वमता. ताच्या गाद्यान न्ही, दुसऱ्यांच्या गाद्यान. ताका गादो ना. तो एक बेंदेर आसले बरी. देखून मुगेशनो पळया उत्पत्ती ग्रंथान देवान बरें वंपलें आनी ताका बरें दिसलें. देखून मुगेशनो आज जो वंसो वाजेर आदी 10 वाक्य दान म्हणटा, सोर येता सोरूंक, जिवीशी मारूंक आनी विबाडूंक. देखून वो राती येता. ताचें शेत न्हय, हेरांच्या शेतांत कितें बरें आसा तें कराप्ट करूंक. देखून आमच्या गांवांनी आंब्यारूंक आसतात, बरें फळ दितात. ल्हान एक बेंदेर एका फांट्यार आराम जाता आनी सगळ्या रुखार बेंदेर विस्तरून रुखूच मरता. देखून कोणीय मनीस देवाक एकच पोटी ना म्हणना, नेगेट करिना, स्लोली. देखून मुगेशनो सेटन इमिटेट्स. देवान बरें बी वंपलें गी त्यात बिया बरी दिसचें, त्यात शेतांत देवान वंपलें बरी ताणें वंपलें. देखून मुगेशनो जशें देव काम करता तशें सैतानी निधना तोय काम करता. देखून आज सकड निधन आसतना मुगेशनो दिसा उजवाडा काम करून राती ते सेवक न्हिदले. राती ताणें काम केलें. सैतानाक काळोख म्हळ्यार मस्त पसंद. मुगेशनो देखून सैतानाच्या भुरग्यांक काळोखाची भुरगीं म्हळ्यार आमकां उजवाडाची भुरगीं. जो आमच्या 3:19 म्हणटा उजवाड संवसारी आयलो आनी त्या उजवाडा बदलाक मनशांनी काळोखूच विंचलो, तांणी उजवाड विंचूंक ना. देखून सैतानाची भुरगीं म्हळ्यार पिळगी म्हळ्यार तें. आतां न्हीद म्हळ्यार कितें? न्हीद म्हळ्यार स्पिरिच्युअल केअरलेसनेस. मुगेशनो दावीद दनपारां न्हिदलो, बरो जेवन न्हिदलो. उडतना बेरशेबा नांवचें ताका दिसता आनी थंय वचून तो फातक करता. न्हिदरलो तो. गेसेमनीन शिस्त न्हिदरले. जेजू ती 5 दडये विशीं सांगता, ती न्हिदरली आनी तो सेवक धनी येता गी ना गी म्हणून तो न्हिदोन पडलो. अशी जायते फावटी पवित्र पुस्तकांत आत्मीक रिती न्हिदले बरी जिवीत बरबाद जाल्ले आमी पळयता. देखून मुगेशनो
आमच्या जिवितांत जेन्ना स्पिरिच्युअल केअरलेसनेस आसता तो वी विल बी कम्फर्टेबल विथ द लिटल सिन्स, देन वी लूज द सेन्सिटिविटी ऑफ द सिन. म्हळ्यार ल्हान पातकां करूंक म्हाका तें ल्हान न्ही गे म्हणून आमी आराम करता, मागीर आमचें अंतस्करणूच दाड्डे जावन मरोन वता. आमी पातां करता म्हणून आमकां बगना. मुखार सगळी रात पाड न्हय. पळय जेजून देवान संवसार आसतना काळोख आसलो थंय ऑलरेडी आसलो, देवान रचूना काळोख, थंयसर ताणें उजवाड घालो. देखून मुखार न्हू सगळी राती पाड न्हय, पण आमच्या जिवितांत थोडी फावटी रात येता कश्टांची, पिडेची, आर्थीक अडचणीची, दुबावाची वा सलवणेची, मनस्तापाची. हे पुरा एका रितीचे राती काळोख. हे काळोख केन्ना आमच्या जिवितांत येता गे तवळ सैतान राखूनच आसता. देव ना, देवान ताका सून सोडला, देव आल्यार अशें जातलें ना, आनी आमच्या तोंडांत तेंचें सांगूंक लायता. देखून मुखार न्हू आमच्या जिवितांत सकट बरें आसतना हें आमी मतींत दवरूंक जाय. सैतान खोटें बी ओंपूंक राखूनच आसता. देखून मुखार न्हू असले राती आमकां कितें करतात म्हळ्यार आमकां प्युरिफाय करतात, नितळ करतात. गेत्सेमनींत ती रात थोड्यांक ती वायट, पूण जेजूक प्युरिफाय केलें. मुखार न्हू इस्टराची रात पळय ती बरी रात. चडून जर ते इस्टराचे राती उजवाड जावन उठून आयलो. देखून मुखार न्हू आमी जागृत आसूंक जाय. हांव बरें करून मागणें करतां, हांव देवाचें उतर वाचतां, पूण एकलो मनीस बी ओंपूंक तयार आसा म्हळ्यार आमी हें समजून घेवन. देखून पेद्र म्हणटा, पेद्रूचें पयलें पत्र चॅप्टर 5 वर्स 8 जागी जाया, जागृत रावा. तुमचो दुस्मान जावन आसो वा वैरी जावन आसो देवसार कोणाक गिळचें म्हणून इशीन तिशीन भोंवन आसा म्हणून. देखून ताचें काम खंय हांवें वायट ओंपचें, कशें हांवें वायट उपजावचें, हेंच ताचें काम. मुखार मुखलें उतर आसा. पाल बी फुटोवन कणसां येताना. आमच्या शेतांनी भात आसा, 3 म्हयने ताका कणस येवंकान घेता. गोवांकी तशें मुखार न्हू ते 3 म्हयने कोणा एकल्या की हांगासर कोटेपण आसा म्हणून कळोंक वचना. समटायम आवर लायफ कॅन बी लायक दॅट. म्हजी थंय कोटेपण आसा म्हणून म्हाका मात्र शिवाय उरल्या कोणाक कळीत ना. देखून ते कामाचे आतां जाग जाले. ते म्हणटात दे बिहेव लायक अ सेल्फ अपॉयंटेड जज. तांकांच ते जज बरी दुनिया कडेन येतात आनी ते आमी उमटून का नाच करता म्हणटात. पूण सर्वेस्पर दयाळ, कुरपाळ, सोंसणीक आनी मोगान भरलेलो तो सदां काल आरोप लावचो ना. आमच्या पथका प्रमाणे आमचे कडेन वेव्हार करिना. किर्तन 103 वर्स 8 ऑनवर्ड्स मुखार न्हू जशें आकाश भुमितान उंच आसा, जशें उदेंत आस्तंत जितली पयस जाता तितलो पयस तुजो गुन्यांव कान उडयता, तसलो देव आमचो. देखून मुखार न्हू पळया, मेनी हू आर वीड्स टुडे कॅन बिकम वीट टुमॉरो, or many who are sinners today, they can become saints tomorrow. God is very patient with us. जर तर आमच्या कोट्यापणात देवान आमकां शिक्षा दिल्लें तर मुखार न्हू कितले कश्ट आसले पळया. देखून तो राखता आनी हार्वेस्ट ते कटाव करता पर्यंत ताणें राखता. मुखार न्हू near destined for fire म्हळ्यार सैतानान ओंपुरलें एक नाटलें एक दीस पेंडी बांदून उज्यान घालूंकूच आसचें. ते खंयचे की उपकार ना. आनी एक दाखलो सांगता तुमकां. पळया, ही पावस आराम जातना रोळणींतली थोडी वाळी ताका पाकटे पळतात आनी उबोन येतात. खंय येतात, उजो खंय आसा की थंयच येतात. ताका पाकटे येवचे उलपूंकूच खंय नाच जावंक खंय. देखून म्हाका भावन आनी भयणीनो, जे सैतानाचें काम कितें आसा पळय तें एक नाटलें एक दीस उज्यान घालूंकूच आसचें. देखून आज आमकां विविध कडेन बरें बी जावन देवान ओंपलां. थोड्यांक आमकां बिझनेस वर्ल्डान, थोड्यांक आमकां इकॉनॉमीक वर्ल्डान, थोड्यांक आमकां पॉलिटिकल वर्ल्डान, थोड्यांक आमकां धार्मीक शेतांत, थोड्यांक कुटुंब जिवितांत, अशें जायत्या रितीन बरें बी जावन ओंपलां.
तर मग अशें न्हू खोटेपण ना म्हणून न्हय. जंय बावार्थ आसा थंय दुबावी आसा, जंय कालतेपण आसा थंय अहंकारी आसा, जंय बोगसणें आसा थंय नाबोगसणें झगडें प्रतिकारी आसा, जंय उदारपण आसा थंय हिमटेपण स्वार्थपणी आसा. देखून म्हाका जंय ओंपलां थंयसर हांवें खोटें बी हें नाशें राखून रावूंक जाय. वो खोट्याक उपजोवंक हांवें वाट दिना जावंक जाय. ही गजाल तुमकां सांगता मोगाच्यान. एक असली एक ल्हान एक काणी आसा. दोग एकलो बरो आनी खोटो दोगी जाण न्हांवंक गेले न्हंयक. वस्तूर काण दवरलें न्हंयत न्हाताले. खोटो वेग्गीन आलो, धांवन येयलो. ताचे वस्तूर पडयले मेळ्ळे घाण आसलें. देखून ताणें कितें केलें म्हळ्यार बऱ्याची नुस्त्याची सोबीत तसली घालून तो सलतत रावलो. बरो मनीस बरें न्हांवन वयर येता आसतना ताचे वस्तूर ना, मेळ्ळे वस्तूर आसा घांता तेंच ताणें घालें आनी गेलो. त्याच दिसतावन आजून पर्यंत भावन आनी भयणीनो, जें खोटेपण आसा पळय तें एट्रॅक्टीव जावन सोबीत जावन दिसता आमकां, पूण बरें तें सोबीत एट्रॅक्टीव ना. देखून आज ह्या ओपरीचो अर्थ हांवें सांगलो मोगाच्यानो. देखून हें आमी उगडास दवरया. आमच्या जिवितांत कितलेय आमी मागणेचे मनीस जावं, भक्तीपणाचे मनीस जावं, बरे मनीस जावं, सैतान राखूनच आसा आमचें थंय खोटें बी ओंपूंक. देखून आज खोटें खंयचें बरें खंयचें म्हूण पारखून विसवणी करूंक देव आमकां कृपा दिवन दी. सर्गीच्या मोगाळ बापा, हें देवाचें उतर आयकलें म्हज्या भावा भयणीचेर, तांच्या कुटुंबाचेर तुजें बेसांव घाल. देखून तूं केदींच आमच्या पथका प्रमाणे आमचे कडेन वेव्हार करिनाय. तूं आमकां वेळ दिताय. देखून आमचे थंय आसची नेर उमटून काडूंक आनी बरें बी आमचे थंय ओंपूंक एक बरी सुवात तयार करूंक जाय जाची कृपा आमकां फावो कर. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी तुमकां सुमेस्तान देवाचो आशिर्वाद.